क्रिस्ताच्या येण्याक तयार आहे. ह्या कार्यक्रमाक हजर जाल्ल्या आसरेटीची टीव्हीच्या सर विक्षकांक हांव स्वागत मागता. फाटल्या एपिसोडांत आमी आयकल्या कलवंत स्त्रियेचे म्हळ्यार एक धार्मीक वेवस्था देव नाश करचे विशयांत आमी पळयल्या. आज आमी पळोवंक येता परतान तेच्या विशयांत कंटिन्यूस जावन आसा. हांगा दावी वळ म्हणटा तांचेर आयिल्ली ख्यास्त पळोवन भिरांतीन ते पयसर रावलेले आनी म्हणटाले म्हळ्यार हांगासर प्रथवेचे राय म्हळ्यार जे धार्मीक वेवस्थांत कोण मुखेली आसले ते म्हणटात, हाय हाय महाशहरा, बळवंत शहरा बाबिलोना, एकच घंटे भितर तुजें निसांतन जालें. प्रथवे वयले व्यापारी ताचे खातीर रडतले आनी विळाप करतले, कित्याक ह्या फुडां तांचो माल मोलाक घेवंक कोणी आसचो ना. भांगार, रुपें, मोतयां आनी माणकां, नाजूक सण, जांबळी रशीम आनी रक्तांबर लुगट, सर तरांचे सुगंधी रुकड, थरावळ डाड्याचो आनी मोलादीक रुकाडाच्यो वस्तू, पितुळेचे, लोंकडाचे आनी चंद्रकांत पात्राचीं आयदनां, लवंगां, रक्ताबोळ, धूप, परमळीक तेलां, परमळीक सांबार आनी सांबराणी, वायन आनी जैतून तेलां, दळिल्लें पीठ आनी गोंव, गोरवां पसरां, बकरांचे हिंड, घोड्यां आनी रथां, गुलाम आनी कैदी, कितेंच कोणी मोलाक घेवचो ना म्हणून बरयलां. म्हळ्यार त्या धार्मीक वेवस्थांत कोण आसात गी, कोण ताचे राजवटीन जिवन आसात, या ताचे धर्म पाळोवन घेवन तांच्या सांगाता राय जाल्ले या व्यापारी जाल्ले कोण आसात गी, तांची कितेंय वस्तू संवसारांतले कोणी लोक मोलाक घेवचो ना. ते सगळे विलाप करतले, कित्याक ते धार्मीक वेवस्था या तें शहर नाश जातलें. त्या शहरा सांगाता सगळ्या संवसारांत पसरून आसलेल्या सर तांच्या फॉलोवर्सां म्हणटा तांचेर एक भयंकर कठीण एक कश्ट येतले, संकश्ट येतले, कित्याक कोणी तांचे हांगाता व्यापार वहिवाट करचो ना म्हूण हांगासर बरयलां. 14वी वळ म्हणटा ते विळाप करतले, तूं आशेन आसलेलें फळ तुजे थावन पयस गेलां, सगळी ग्रेस्त आनी आडंबर तूं वगडावंक पावलें, हें सगळें केदींच तुका परत्यान मेळचें ना. ह्या सर वस्तूंचो व्यापार वहिवाट करन त्या शहरांत ग्रेस्त काय पुंजायल्ले व्यापारिस्त ताचेर आयिल्ली ख्यास्त पळोवन भियान पयस रावतले. व्हडल्यान विळाप आनी रुदान कर म्हणटले, कितली विरांकूळ स्थिती त्या महाशहराची, नाजूक सण, जांबळी आनी रक्तांबर न्हेसलेल्याची, भांगराभरणांनी आनी मोतयां माणकांनी नेटयल्ल्याची. एकच वरान ताची सगळी ग्रेस्तकाय निसांतन जाली. तेदवां सर तारवाचे तांडेल आनी दर्या पळयणारी सर तारवटी आनी दर्या वटेन धंदो करतले व्यापारी पयस रावले. आनी ताच्या भस्मान वयर सरता तो धुंवर पळोवन बोब मार म्हणाले, ह्या शहरा सारकें श्रेश्ठ शहर खंय पूण आसलें काय. ताणें आपल्या माथ्यार धूळ शिंपडायली आनी रडून आनी रुदान करून बोब मारली. कितली भिरांकूळ स्थिती जावंक पावली त्या शहराची. ताचे संपत्ती बरोबर सर तारवांचे धनीक ग्रेस्त जावंक पावले, पूण एकच वरा भितर कशें तें सगळें विबाड जालें. तांचे विशांत संतोश पाव येतू अंतरळा, तुमी भक्तानो, धर्मदुतानो आनी प्रवाद्यानो, कित्याक ताचे विरोध फैसल दिवन तुमचे विशांतले नितीचे सवाल देवान इत्यर्थ केलें. तेदवां एक बळवंत देवदूतान एक व्हडयेक दांत्या पेडा सारको फातर घेतलो आनी तो दर्यांत उडोवन म्हणलें, हे पेरी बाबिलोनाक, त्या महाशहराक आपटितले तें परत्यान बिलकूल दोळ्यांच्या दिश्टीक पडलें ना म्हणून हांगासर बरयलां. अशें म्हळ्यार एक व्हडलो एक आकाशांतलो फातर म्हणल्यार आमी म्हणटा उल्के या कितें आसतलें तें त्या शहराचेर पडटलें आनी एकच घंटे भितर सगळें तें शहर निसांतन जावन वतलें. देखून देव पयलींच उलोवप दिता, म्हज्या लोकांनो, म्हज्या भुरग्यांनो, ताचे तावन भायर सरा म्हणून आमकां जागवण दिता. देखून हांगा पळयता सगळें तें नाश जावन वता. किंदरीर खेळटल्यांचो, गितां गावप्यांचो, पिर्लूक फुंकतल्यांचो, तुतुरी वाजयतल्यांचो आवाज तुजे थंय आयकूंक मेळचो ना. खंयच्याय कसबाचे मनीसी ह्या फुडां तुजे भितर आसचे नात. दांत्याचो आवाज तुजे थंय परत्यान आयकूंक मेळचो ना. दिव्याचो उजवाड तुजे थंय प्रकाशचो ना. व्हंकले न्हवऱ्याचो ताळो तुजे थंय आयकूंचो ना.
कित्याक तुजे व्यापारी पृथ्वे वयले सावकार जाल्ले आनी तुज्या माटमंत्रांनी सर जनांगांक तुवें फटयल्लें. प्रवाद्यांचे देवाच्या लोकांचे आनी संवसारांत जिवेशी मारिल्ल्या सगळ्यांचे रगत त्या शहरा भितर दिसून येता. उपरांत आमी आतां 18 कंप्लीट जालें. 19च्या त्या अध्यायाक आमी वती आसा. हांगा 1 सांगता. ताचे उपरांत सर्गीयेक व्हडल्या जम्याची बोबशी म्हाका आयकली. ते म्हणाले, हालेलुया, तारण महिमा आनी पदवी आमच्या देवाची, कित्याक ताणें जिवची पैसलां खरी आनी निती प्रकार. आपल्या वेबिशारान पृथ्वी भ्रश्ट केला. त्या कलबंताचेर ताणें ख्यास्तीचें फर्मण मारलां. ताणें वारयल्ल्या आपल्या सेवकांच्या रक्ताचें ताणें फारीकपण घेतलां. परत्यान ते बोबमार म्हणा लागले, हालेलुया, ती भस्म जातना उठता तो धुंवर वयर चडत आसा, वय कळनासतना चडत आसा. ते 24 जण मालगडे आनी तो 4 जिवियो देवाच्या पांयांक सरपडलीं आनी सिंहासनार बसल्या देवाक आराधन करून म्हणाली, आमेन, हालेलुया. हें सर्गाराजांत जुवां पळयता. 24 मालगडे आनी 4 जिवियो देवाच्या पांयांक पडून सरपडून हें पुरा जाल्ल्या खातीर, त्या कलवंटाचे नाश जाल्ल्या खातीर सर्गार व्हडलो संतोश जाता आनी ते सकट देवाक आराधन करून म्हणाली, आमेन, हालेलुया. हांगासर आमी आतां हें पुरा सर्गाराजांत ह्या संवसारांत जावच्या सर घडीतान पळयलें. हांगासर 7 वर्सांच्या अवधेर रॅप्चर म्हणटा ह्या सिक्रेट कमिंगांत जेजूच्या त्या येण्या वेळार वयर उखोल व्हेल्लीं सर भावार्थींचो लग्नाचो उत्सव हांगा आसा. जेजू क्रिस्त सांगता शेळयेचो लग्न उत्सव हांगासर आमी पळयता. 5वी वळ म्हणटा, तेदवा सिंहासनांत हांवें एक ताळो आयकलो. तुमी देवाच्या सर सेवकांनो, तुमी देवाक भियोन चलतल्या ल्हाना व्हड्यानो, आमच्या देवाक होगळाप दिया. तेदवा एक व्हड जम्यान बोब मारतल्या ताळ्या बरी, उसांबळ दर्याचे गाजे बरी आनी भयंकर गडगड्यांच्या आवाजा बरी उलयतलो एक ताळो हांवें आयकलो. जुवां बरयता एक ताळो तो आयकता. तो अशें म्हणटालो, हालेलुया, कित्याक सोरेस्परा आमच्या देवान सर पदवेदारान आपली राजवटकी हातींत घेतल्या. देखून आमी संतोश पावया आनी उल्हास करया आनी ताका स्तुती दिवया, कित्याक शेळयेच्या लग्नाचो दीस लागीं पावला. ताची व्हंकल आपणाक नेटोवन तयार जाल्या. नाजूक सणाची जळजळीत धवी न्हेसण तिका घालूंक दिल्या. ती न्हेसण म्हणल्यार देवाचो लोकाचो शेगुणी करण्यो वय धवे वस्तू न्हेसोन थंय सर भावार्थी जेजू क्रिस्ताचे व्हंकल जावन ताच्या लग्ना उत्सवाक थंय तयार जावन आसात. आमी पळयता हांगासर एक व्हड संख्येचो लोकांचो जमो सर्गाराजांत लग्नाचे उत्सव संभ्रम हांगासर चलनात आनी हालेलुया म्हणून सरेस्परा देवाक ओगळीप घेतात. तेदवा देवदूतान म्हाका सांगलें, हें बरें, शेळयेच्या लग्ना उत्सवाच्या जेवणाक आपयलांत ती बागी. हांगा बरयलां, शेळयेच्या लग्ना उत्सवाच्या जेवणाक आपयल्यांक ती बागी म्हणून. हांगा जेवणा उत्सवाक वतलीं तर 7 वर्साच्या क्लेश कालार, ट्रिब्युलेशनाच्या कालार जायतीं जाण मरण पावतलीं, आपलो जीव सयत दिवंक तयार आसतलीं आनी ती सकट जेवणाच्या लग्नाच्या उत्सवाक हांगासर भागीदार जातलीं. पूण जायते पटी आमी वता सोमयाच्या जेवणाक आपयलें आमी बागी म्हणटा. पूण जेजू म्हणटा ताची व्हंकल जावन तयार जाया. तुमी थंय आपयल्ले सैऱ्यां बरी येवचें न्हय. वय सैरीं आपयल्लीं जायतीं आसात, पूण व्हंकलेक जेजू सांगता आसतलें लग्ना उत्सवाक आयिल्लीं तीं सर्गाराजांत भायर आसतलीं. आमी पळयता टाबरनाकल स्टडी पळोवंक गेल्यार टाबरनाकलांत भितरलो महापरिशुद्ध स्थळ आनी भायलें आंगण म्हण आसा गी तशेंच हांगासर घडतलें. देवा सांगता कोण जेजू क्रिस्ताक साक जावन ताचे सांगता ताच्या उतरांक काल जावन जियेलांत गी ती ताची व्हंकल जातलीं. पूण 10 देडयां पडी थंय मातेवाच्या 25:1 सुरू जाता. 10 देडयांचे वापर. 10 जाण देडयांक आपोवणें मेळिल्लें, पूण 5 बुदवंत तेल घेवन आयिल्लीं. 5 बुदवंत तेल घेवन येवन येतलेलीं. तेल घेवन आयिल्लीं तयार आसलीं आनी तीं सोम्या सांगी लग्ना उत्सवाक तीं थंय हजर जातात. तीं वरेताक मेळोवन गेल्लीं म्हूण बरयलां. तुमी परतान वचा. तीं वरेताक मेळोवन गेल्लीं, तीं व्हंकल जावन गेल्लीं न्हय.
वरताक म्हणून गेली ती हांगा लग्ना उत्सवाक हजर जाता आनी बरयलां स्वामी शेळयेच्या लग्ना उत्सवाच्या जेवणाक आपयलांत ती भागी. उपरांत ताणें म्हणलें ही देवाचीं उतरां खरीं. दाबीबळ म्हणटा तितल्यार ताका आराधन करूंक म्हण हांव दिंब्यांनी पडलो. पूण ताणें म्हाका म्हणलें ना तशें करिनाका. हांव तुजे बरीच आनी तुज्या भावा बरी जेजूक साथ दितलो एक सेवक. देवाक मात्र आराधन कर. जे कोण जेजूक साथ दितात ते प्रवाद्यांक प्रेरण दिल्ल्या आत्म्यान साथ दितात म्हूण दाखयतात. जे कोण देवाक मात्र आराधन कर आनी जो कोण जेजूक साथ दितात ते प्रवाद्यांक प्रेरण दिल्ल्या आत्म्याक साथ दितात. हांगासर जो हांव हें सर घडितां पळयता तो फुल्ल सरप्रायज जाता आनी तें दाखयल्ल्या देवदूताक वचून आराधन करूंक दिंब्यांनी देवदूता मुखार तो सरपडटा आनी तो देवदूत म्हणटा देवाक मात्र आराधन कर. जेजू क्रिस्ताक आराधन कर. तुका प्रेरण दिल्ल्या आत्म्यान तूं देवाक आराधन कर म्हणटा. आनी खंयचे सांगता देवदूत हांव तुजो सेवक म्हाका तूं आराधन करनाका म्हणून देवदूत म्हणटा. आमी पळोवंक गेले जाल्यार सांव पावलून कोलेसांगारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2 अध्याय 18 वळी बरोवन आसा. कोणी मनीस आपणाक तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणाक म्हणजे देवदूतांच्या आराधनाक बुलोवन तुमकां लाभचें इनाम होगडायशें करिना जावं तशें आराधन करतलो. आपल्याच आत्मीक अनुभवाचेर आनी खासगी दर्शनाचेर आपलें स्थान घेता. आपल्या चिंतपाच्या दरबारान तो हंकारी जाता. असल्यांनी क्रिस्ताक आपलें मस्तक कर्ण घेवंक इन्कार केला. क्रिस्ता थंय मात्र सगळी कूड गांठी आनी संदां वरवीं एक जावन देवान दिल्लें वाडावळे प्रमाणे बांदून येता म्हणून ते विसरल्यात म्हणटा. हांगा स्पश्ट रितीन पावलान कोलेसांगारांक बरयल्या पत्रांत बरयलां क्रिस्त थंय मात्र तुमी एकवट जायचे शिवाय खंयच्याय देवदूतांक आनी खंयचें तुमी आराधन करूंक ना. कित्याक क्रिस्त मात्र तुका जाणा. क्रिस्तान मात्र तुजीं पातकां वयलां. क्रिस्त मात्र तुज्या खातीर क्रुसार मेला म्हणलें आमी जाणा जायचें म्हणल्या उद्देशान जायते जण देवदूतांक थंय आराधन करून तांकां मेळोंक अशें इनाम होगडायतात म्हणटा. देखून आमी जागृत जायचे आमचें आराधन करतना आमी स्तुती करतना कोणाक कशें करचें म्हणून पवित्र पुस्तकांत सर सांगती बरोवंक आसा. देखून आमी परतन तें वाचून तें आमचें कशें मरयेन जगन दवरून ती म्हणटा म्हजो आत्मो सरेस्पराची वडवी घेता. देवा म्हज्या तारोका थंय हांव उल्लासता म्हणून सरेस्पराची ती वडवी घेता. तशेंय आमी सरेस्परा देवाक आनी जेजू क्रिस्ता थंय मात्र आमी आराधन करूंक आमकां देव ह्या उतरां मुखांतर आमकां उलो दिता. आमी मुखार अशें हांगासर 11वी वळ म्हणटा धव्या घोड्यार बसलो सवार. हांगासर जेजू क्रिस्त धव्या घोड्यार बसून ह्या संवसारार 1000 वर्सांचें तेजें राजवटगी चलोवंक ह्या संवसारार येतालो. पूण आमी पळयता पयलीं मोर मरतना एक मनीस येता धव्या घोड्यार बसून येता. समाधान म्हणून येता. जिखोवंक येता. जायते जिखत तो येता म्हणून बरयलां. हें सर जावन आसा. सैतान जेजू क्रिस्ताक इमीट करता. जायते जाणांक वता आसा जेजू क्रिस्त धव्या घोड्यार येता आनी आपली राजवट चलयता म्हणून त्या काळार जायते लोक सैतानाकच जेजू क्रिस्त म्हणून समजून ताज्या फाटल्यान वतात आनी जायते लोक नाश जातात. आनी तो एक इमीट करता की आपुणूच जेजू क्रिस्त म्हणून धव्या घोड्यार येवन हें घडूंक कशें घडीत तो स्टार्टिंगार पयलीं मोर फोडटना येवन तो थंयसर करता आनी जायत्या लोकांक तो बनयता आनी जायते जण ताज्या फाटल्यान वतात. पूण हांगासर पळयता सर गुप्त जाल्लो म्हाका दिश्टीक पडलो जो हांव बरयता आनी थंय एक धवो घोडो दिसलो. ताचेर बसलेल्या सवाराक विस्वासी आनी सत्यवंत म्हणलें नांव आसलें. कित्याक नितीन आनी न्याय तीर्मान करतालो आनी झुजतालो. ताचे दोळे उज्याच्या खेंडा बरी आनी ताच्या माथ्यार जायते मुकुट आसले. ताच्या आंगार एक नांव बरयल्लें. तें नांव थाका शिवाय हेर कोणाकय कळीत नासलें. रक्तान शेणायल्लो एक दोगलो तो न्हेसलेलो. देवाचो शब्द ताचें नांव. सर्गीचें दळबार धव्या घोड्यांचेर बसून ताच्या फाटल्यान वेतले. ते आपूट आनी धवे वस्त्र नासले. सगळें सर्गीचें दळबार सरकारांत आसले. विस्वासी देवदूत सगळें दरबार ताच्या सांगात आसलें. जनांगाचो संहार करूंक एक तीक्ष्ण धारीची तलवार ताच्या तोंडांत भायर सरतली. हें आयकून कन्फ्युजन नाकात. जेजू क्रिस्ताच्या तोंडांत तलवार ना. देवाचें उतर 2 धारीचे तलवारी पैकी ते चड कार्यगत करता म्हणून इब्राहिमांक बरयल्या पत्रांत आमी वाचता.
देखून देवाच्या उतराकच तलवारी भशेन हांगासर तें बरोवन आसा. त्याच्या तोंडांतल्यान भायर सरलेली लोंकडाचे बेतकाटेन तो तांचेर अधिकार चलयतलो. सर पदवेदारा देवाच्या कठीण क्रोधाचो दाकां कोणें मळटलो तोच म्हळ्यार लास्ट दिसा लोकांचो संहार करूंक ताकाच पदवी दिल्ली. ताचे जांगे वयर दगलाचेर हें नांव बरोवन आसलें, रायांचो राय आनी धन्यांचो धनी. उपरांत हांवें सुर्याचेर उबो रावल्लो एक देवदूत पळयलो. मदें मळबार उबतेल्या सुकण्या सांजांक व्हड्या ताळान तो म्हणालो, येया, देवान तयार केल्ल्या त्या उत्सवाक जमो जाया. रायांचे, सरदारांचे आनी शिपायांचे, गोड्यांचे आनी तांच्या सावारांचे समेस्त स्वतंत्र आनी गुलाम, ल्हान आनी व्हड मनशांचे मांस खावंक तुमकां खावंक मेळटलें म्हणटा. सुर्याचेर उबो रावलेलो एक देवदूत म्हणजे मळबार उबतेल्या सुकण्याक सर संवसारांतल्या सर सुकण्याक आपोवण दिता. येया, देवान तयार केल्ल्या त्या उत्सवाक जमो जाय. म्हळ्यार हांगा रायांचे, सरदारांचे, शिपायांचे, गोड्यांचे आनी सर सावारांचे समेस्त स्वतंत्र गुलाम, ल्हान व्हड मनशांचे मांस खावंक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या त्या न्याय तीर्पा वेळार थंयसर जेजू क्रिस्ताचे लुवणेच्या वेळार थंय सगळ्यांची मोडी पडटली आनी ती मोडी खावंक सगळ्या सुकण्याक देवदूत आपोवण दिता. कित्याक सगळे संवसार थंय क्लीन नितळ जावंक आसलो. ताचे उपरांत जेजू क्रिस्ताचें राजवट ह्या संवसारांत देवंक आसलें. देखून हर एक ती मोडी खावन तेंकां नितळ करूंक संवसारांतल्या सर सुकण्याक देवदूत हांगासर आपोवण दिता. 19 म्हणटा, तेन्ना ती मनजात आनी पृथ्वेचे राय आनी तांच्यो फौजी झुजाक आयत्यो जाल्ल्यो हांवें पळयलें. गोड्या सावारा विरोध आनी ताच्या पाटलामे विरोध झूज मांडूंक म्हणून त्यो आयत्यो जाल्ल्यो. ते मनजातीक आनी तिचे सेवे आसलेल्या त्या फटकिऱ्या प्रवाद्याक धरली. ते मनजातीचो गुर्त घेतलेल्या आनी तिचे मुर्तीक आराधन केल्ल्या मनशांक तिचे हुजीर खुणा करून आडवाट्याक उडल्लो फटकिरो प्रवादी तो ते मनजातीकी फटकिऱ्या प्रवादाकी जळच्या गंधकाच्या उज्या सरोवरांत जिविंत उडयली म्हणटा. हांगासर आमी हे 20 वळ इल्ले परत्यान तुमी वचता तुमी समजून घेया. ते मनजातीक आनी तिचे सेवे आसलेल्या त्या फटकिऱ्या प्रवाद्याक धरली. म्हळ्यार मनजातीक म्हळ्यार क्रिस्त विरोधीक थंयसर धरतात त्या झुजांत आनी तिच्या सांगात आसल्या फटकिऱ्या प्रवाद्याकी धरतात. ते मनजातीचो गुर्त घेतल्या आनी तिच्या मुर्तीक आराधन केल्ल्या मनशांक तिचे हुजीर खुणा करून आडवाट्याक उडल्लो फटकिरो प्रवादी तो. म्हळ्यार लोकांक मांकोड करगन हर एकल्यानी ताचे गुर्त घेवचे आनी क्रिस्त विरोधीक तुमी मान करीजे, तो देव म्हणून तुमी आराधन करीजे म्हणून जायते बनावटी केल्ल्या त्या मनजातीक आनी त्या क्रिस्त विरोधीक हांगासर धरतात. धरून जळ त्या गंधकाच्या उज्या सरोवरांत जिविंत उडयलें. हांगासर तुमी जाणा जायजे येदोळ म्हणसर कोणी एमकोंडाक वचूना. एमकोंड खालीच आसा. पयले एमकोंडाक वतले कोण वता? दोगूच जाण हे. एक जावन आसा क्रिस्त विरोधी, दुसरो जावन आसा फटकिरो प्रवादी. ओपनिंग बॅट्समॅन पयले दोगांड वतात एमकोंडाक वतले. पयले दोगांड वतले एस. हाज्या पयलें कोणीय एमकोंडान नात. कित्याक हर एकलो पाताळी आसा, मेल्लो पाताळी आसा, जिवन जाल्लो थंय वैकुंठांत आसा. तें आमी तुका मुखल्या सब्जेक्टांत पिक्चर दाखोवन मॅप दाखोवन हांव कंप्लीट संवसाराच्या रचने आदी थावन संवसाराचे अंत नवें जेरुसलेम म्हणसर तें सगळें पिक्चर आहे तुमकां हांव दाखयतां. हांगासर तुमकां तें सारकें समजोवचें ना. पूण येदोळ म्हणसर कोणी एमकोंडाक वचूनात. पयले एमकोंडाक वतलो त्या 1000 वर्सांच्या पयलें आर्मगेदन त्या वारा वेळार जेजू क्रिस्त हांगा कोणाक फटकिरो प्रवादी आनी क्रिस्त विरोधीक धरून तांकां पयले एमकोंडांत धाडटलो. उरिल्ल्यांक घोड्यार बसलेल्या सावाराच्या तोंडार थावन भायर सरलेल्या तलवारीन कातरान मारले आनी सगळीं सुकणीं सांवजां तांचें मांस खावन डाडोशी जालें. उरल्या सर लोकांचो थंय जमल्या सर लोकांचो संहार जालो. सगळ्या संवसाराची सुकणीं सांवजां येवन तांचें मांस खातात म्हणून बरयलां. मागीर हांगा 1000 वर्सां जेजू क्रिस्ताचें आडळटें ह्या संवसारांत जातलें राज जातलें म्हणून हांगासर बरयलां. 20 अध्याय एक पयली वळ म्हणटा, तेदवां सर्गींत हांव देवदूत देवन येता तो हांवें पळयलो. ताच्या हातांत पाताळाची सावी आनी व्हड एक सांकळी आसली. जो हांव पळयता एक देवदूत सर्गींतान देवन येता
ताच्या लागीं एक पाताळाची सावी आसली आनी हातांत एक सांकळ आसलेली. ताणें त्या महासर्पाक म्हणजे देंवसार वा सैतान म्हणटात त्या पुरातन सर्पाक धरलो आनी 1000 वर्सां भर सांकळींत बांदून घालो. पयलें स्टेप आमी पळयल्लें थंय क्रिस्त विरोधीक आनी फटकिरा प्रवादीक आनी क्रिस्त विरोधीक धर्न एमकोणान घालें. आनी सेकेंड स्टेप जावन आसा सैतान म्हणटात पुरातन सर्प म्हणटात लुसिफर म्हणटात हाका धरतात म्हळ्यार सैतानाक धरून ताका धरून ताका सांकळींनी बांदून घालून ताका 1000 वर्सां भर बांदून घालो. खंय ताका आनी शेकीन देवदूतान ताका पाताळाक शेवटिलो म्हण आसा. तिसरे विवळ म्हणटा शेकीन देवदूतान ताका पाताळाक शेवटिलो. पण पाताळाक शेवटिलो हांगा तेन्ना ट्रान्सलेशन रॉंग आसा. कन्नडांत अधोलोक म्हणटात. पाताळांत कोण क्रिस्ताक वळखनासतना मेल्लीं आसात ते सक्कट पाताळाक आसात. कोण क्रिस्ता थंय आसात ती सक्कट वैकुंठांत आसात. पण पाताळाक परत्यान एमकोंठा हाका सैतानाक घालिनात. ताका दुसरोच जागो आसा. इंग्लिशान ताका एबिस म्हणटात ऑर बॉटमलेस पीट म्हणून एक जागो सपरेट जागो आसा. थंयसर ताका सांकळींनी बांदून 1000 वर्सां भर ताका थंय दवरितात. देखून हांगा इल्लें आमी करेक्शन करचें. पाताळांत ताका घालिनात. ताका बॉटमलेस पीट ऑर कन्नडांत ताका अधोलोक म्हणटा थंय घालतात. आनी पाताळाचें दार धांपून ताचे वयर मोर मारली. 1000 वर्सां पर्यंत त्या महासर्पान खंयच्याच जनांगाक आडवाटेक वरिनाशें ताणें अशें ताका विचार केलो. हांगासर आमी बरयलां 1000 वर्सां भर सैतानाक घालून एक जाग्यार घालून ताका सांकळीन बांदून बंद करून मोर घाली म्हणटा. कित्याक 1000 वर्स ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्ताचें राजवट आसा. त्या राजवटीच्या वेळार त्या सैतानान कोणायक बुलोवन वचो हर एकल्यांनी समाधानान शांतीन जिवंक आसा. देवाचें राज हांगासर येवंक आसा. देखून सैतानाक काडून बंदींत घालून ताका सपरेट काडून दवरितात. मागीर हांगा बरयलां विचार केलो त्या वायद्या उपरांत त्या महासर्पाक थोड्या काळाक सुटका मेळोंक आसा. परत्यान ते 1000 वर्सांचे आडळते एंड जातना परत्यान सैतानाक सोडतात. ताका सांकळींतलो सोडतात मेळोंक आसा. उपरांत हांवें थोडीं सिंहासनां पळयलीं. न्याय करूंक नेमलेले तांचेर बसलेले. जेजूक साख दिवन देवाचें उतर परगट केल्ले खातीर सीस कापल्ले तांचे आत्मे हांवें पळयले. तांणी ते मनजातीक जावं तिचे मुर्तीक जावं तिचें आराधन करूंक नासलें. हांगासर जायते लोक पळयता क्रिस्ताक साख जावन मेल्लेले जिवंत जाल्ले थंयसर आसात. तेय जेजू क्रिस्ता सांगता राजवट चलोवंक हांगासर आसात. हांगा आमी पळयता त्या महासर्पाक थोड्या काळाक सुटका मेळोंक आसा म्हळ्यार 11 दिसांनी म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या काळा उपरांत 1000 वर्साच्या आडळतेच्या काळार 11 दिसांनी ह्या संवसारांत थोडे उरतात. तांची संतत वाडटा. हांगा आमी 2 संगती पळयता. कोण जेजू क्रिस्त सांगता सर्गार वचून परत्यान 7 वर्सांच्या अवधी जातात ह्या संवसाराक आयले की तेंचें आत्मीक शरीर आसता. तांकां असली बॉडी आसना. मनशाची बॉडी आसना. आत्मीक शरीर आसता. ग्लोरियस बॉडी म्हणटा ती शरीर आसतात. पूण ह्या संवसारांत उरलेलो लोक त्या मनशाच्या शरिरांत असल्या शरिरांत आसतात. तांकां हांगासर खाजारां जातात. तांकां भुरगीं जातात. तांची संतत वाडटा. सतत वाडोन इतली जातली की 11च्या वेळार 1000 वर्साच्या 11च्या वेळार तांची संतत दर्याच्या रेंवेंत तितली वाडटली. त्या देळा सैतान वचून परत्यान तांकां बोलयता. जायते लोक ताच्या फाटल्यान येतात आनी तांकां देव नाश करतलो. कित्याक हर एकल्याक एक परिक्षा आसा. आमकां आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी पळयता देवा कित्याक म्हाका परत्यान परिक्षा म्हणटा. वय हांवें पास जाय जाल्यार म्हजी भुरगीं पास जाय जाल्यार हांव कितलो परिश्रम काडटा की तशेंच देव चिंता म्हज्या भुरग्यांनी पास जावन सर्गार येयचें म्हणून. सर संकटांनी सर अनवारांनी सर कश्टांनी म्हणजे सर परिक्षेंत हांवें पास जावन सर्गार वचूंक. तशेंच तांकां परिक्षा करूंक परत्यान सैतानाक धाडटात. जायते लोक ताचे पाटलाव करता. तांचो नाश जातालो. हांगासर आमी पळयता एक देवदूत सर्गींत हांव देंवोन येता. ताच्या हात काल्पनीक पिक्चर. ताच्या हातांत सांकळ्यो आसात. तो सैतानाक धरून 1000 वर्सां भर बंद करून ताचेर मोर घालून ताका दवरितात. मागीर उपरांत तशेंच तिचो गुर्त आपल्या कपालार वा हातार घेवंकी ताणें इन्कार केल्लें. हांगासर आमी फाटल्या अध्यायांत वाचलेलें. थंय 11चें वळ सांगता शीस कापले. तांचे आत्मे हांवें पळयले. तांणी ते मनजातीक जावं
तिच्या मुर्तीक जावं आराधन करूंक नासलेलें तशेंच तिचो घुर्त आपल्या कपलार वा हातारी घेवंक ताणें इन्कार केल्लें तें परत्यान जिवंत उठलें आनी क्रिस्ता सावन 1000 वर्सां भर ताणें राजवटकी चलयली म्हणटा 1000 वर्सां भर क्रिस्त सांगता ह्या संवसाराचेर क्रिस्ता खातीर जीव दिल्ल्या खातीर तांकां राजवटकी चलोवचे भाग ह्या संवसारार जेजू क्रिस्त दिता देखून ते खाली क्रिस्ताचे फाटल्या अवजार ह्या क्रिस्ताचे सांगता आसनात राज जावन राजवटकी चलयतात राय जावन राजवटकी चलयतात मागीर 5वी ओळ म्हणटा मेल्ल्यांतले बाकीचे 1000 वर्सां काबार जाता पर्यंत जिवंत जावंक नात कोणें मोर घेतला कोणें क्रिस्त विरोधीच्या त्या मुर्तीक आराधन केला क्रिस्त विरोधीक मान केला वा ताच्या कायद्या प्रकार जियेला ताका फॉलो केला ते सकट 1000 वर्सां भर ते मरण पावले म्हळ्यार ते सकट पाताळांत वळवळोन आसतात खंय ग्रेस्त मनीस आसा लाजर आनी ग्रेस्त मनशाच्या ओपाऱ्यांत आमी पळयता थंय ग्रेस्त मनीस आनकी तो यमकोंडाक वचना तो पाताळांत आसा थंय ताका सोसूंक जायना असली थान लाजराक धाड ताचें बोट बुडोवन एक बोटाची तेमेटी बुडोवन म्हज्या जिबेर दवरून दी म्हणटा तसली वळवळ्यांत आसा तसल्या वळवळ्यांत कोण क्रिस्ताक वळखना गे कोण क्रिस्त विरोधीच्या सांगाता ताच्या सांगाता ताचे गुर्त घालून ताका आराधन करतले सक्कडी हांगा 1000 वर्सां म्हणसर त्या वळवळांत पाताळांत आसतले हांगा म्हणटा मेल्ल्यांतले बाकीचे 1000 वर्सां काबार जाता पर्यंत जिवंत जावंक नात हेंच पयलें मरण ह्या पयल्या जिवंतपणांत भागीदार जाल्ले ते सक्कड भागी आनी पवित्रसाय दुसऱ्या मरणाक तांचेर अधिकार मेळ्ळो ना ते देवाचे आनी क्रिस्ताचे याजक जातले आनी ताचे समें 1000 वर्सां भर राजवटकी चलयतले हांगासर कोण क्रिस्ताक साक जावन ह्या संवसारांत जियेता क्रिस्ता ते भावार्थी म्हणटा आमी वय विस्वासी म्हणटा बिलिवर्स म्हणटा क्रिस्ता सांगता विस्वासी जावन जियेतात गी तांकां दुसरें मरण ना हर एक मनीस ह्या संवसारांत एक पटीन जल्माता 2 पटी मरता म्हळ्यार आवयच्या गर्भांत जल्माता आनी मरता ताचे कुडीक एक मरण आसा दुसरें मरण म्हण हांगासर बरयलां ताचो आत्मय पाताळाक वता नासाक वता म्हणून जर क्रिस्त सांगता कोण जियेता तो पयलीं आपल्या आवयच्या गर्भांत जल्माता दुसऱ्या पटीन तो जल्माता क्रिस्त सांगता पुनर्जिवंतपण निकोदेमसाक म्हणटा जेजू तुवें परतन जल्माल्या करीत सर्गींच्या राजाक रिगाळचो न्हय म्हणून म्हळ्यार ताणें पातकां वळखून जेजू क्रिस्ता थंय नवी जिणी जिवंक आसा आनी क्रिस्त सांगता परतन जिवचें म्हळ्यार थंय एक ताणें बॅप्टिजम काणयोंक आसा तें खाण घेवन आत्मान आनी सतान वय ताणें तें खाण घेवंक आसा आनी तें खाण घेवन तो दुसरें जिवत म्हळ्यार परतन जल्मोवचे एक अवकाश मेळटा तो ताणें खाण घेवन जेजू क्रिस्ता थंय आवय थंय एक पटीन जनन जालें तशें जेजू क्रिस्ता थंय फाटल्या जिविताक मरोवन परतन जिवंतपण जावन आसा ताका एकच मरण म्हळ्यार कुडीक मात्र मरण आसा आत्म्यांक ताचें मरण ना तो सासणाक जेजू सांगता 1000 वर्सां भर राज करतलो खंय मागीर 7वी वळ म्हणटा ती 1000 वर्सां समतत सैतानाक बंदेंतलो भायर सोडतले तेदवा तो पृथ्वेच्या 4 कुशींनी वचून जनांगाक ठकयतलो आनी गोग आनी मागोगाच्या फाटलामेक एकठांय करून झुजाक आयतो जातलो गोग मागोग म्हणल्यार जाग्यार वचून तो परत्यान त्या लोकांक ओट्ट करून देवा विरोध झुजूंक आयतो जातलो ह्या फाटल्याम्यांचो संको दर्यावेळेचे रेव्या बरी अगणित म्हूण बरोवन आसा परत्यान इतलो लोक नासाच्या वेटेक वता सैतानाच्या फाटल्यान वता कित्याक विंसवण आदी म्हाका आनी तुका दिला जाय तुवें विंचयेत ना तुवें सोडयेत तुज्या मुखार जिवीत आनी मरण दवरला जिवीत जाय जाल्यार जिवीत विंचवण करीत मरण जाय जाल्यार मरण तुवें विंचवण करीत देखून विंचवण तुमची शिकोवन दिवचें आमचें काम विंचवण तुमची देखून कोणें नाच जावन म्हणून आमचो उद्देश देखून क्रिस्ताच्या खेळण्याक तयार आय ह्या कार्यक्रमांत तुमी जायते दिसतान पळोवन आसात देखून हर एकल्यानी तयार जायचे म्हणून आमी आशेता देखून तयार जावचो अवकाश तुमकां करून दिला हर एकल्यांक हे प्रोग्राम पळयला हर एकल्यांक देव बरें करूं थँक्यू